अंजुना हांगासर अंजुना वागातोर ह्या वाठारांत जी हुक्का शॉप आसा कलंगूट शिवोलची आमदार डिलाला लोबोन हेंच्यांनी एक शॉप बंद उडयल्लें आसा तेंच्या कडेन योग्य ती कागदपत्रां नासली म्हणून। आनी कलंगूटान सुद्दां अशें वेब शॉप बीन सर्रास ओपन आसा। ह्या हेजेर तुमकां कितें म्हणपाचें? लोकल्स हेंचेर सारके विरोध करतात, तुमकां कितें म्हणपाचें? हांव खरेंच कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा आमच्या शिवोलची आमदाराक की तेंच्यांनी ह्या हुक्काचेर आवाज उठयलो। आनी म्हाकाय दिसता की जी हुक्का शॉप्स आसा तेंचेर जी इल्लीगल आसा, जी इल्लीगल चलयता तेंचेर कारवाई जावपाची गरज आसा। कारण आज जे आमचे ट्युरिस्ट येता, जी चेडवां यंग भुरगे चेडे तशीच चेडवां, ती यंग भुरग्यांचे गर्दी ह्या शॉपांचेर आमकां पळोवपाक मेळटा। हांव म्हणना ती शॉप, एक्चुली ती पळोवपाक गेले जाल्यार तो एक शोरूम ज्याच्या भितर वेगवेगळे तरांचे हुक्काचे बॉटली दिसता, वेगवेगळे फ्लेवर टोबॅको निकोटीनचे जे प्रॉडक्ट आसा थंय ते सर्रासपणे विकले गेले वयता। आनी आमी म्हणटा स्मोकींग इज इंजुरियस टू हेल्थ। आनी आमी एके सायडीन हें पळयता की हे हांगासर अशा तरेचे प्रॉडक्ट विकता जे हार्मफूल आसा। सो म्हाकाय जाय की अशी शॉपां हांगासर आमकां नाका। जेन्ना आमी डेवलपमेंट करता, आमी बरे रस्ते करता, आमी बरी फुटपाथ करता, कित्याक करता की आमचे फुडले जनरेशनाक जी आमची यूथ आहा तांकां हे आमी सगळें करून दवरता। आनी जर अशीच ही पिढी जर ह्या हितून बरबाद जाली जाल्यार आमी कितें दाखोवंक सोदता? हांव मागता ह्या तुमच्या माध्यमांतून की सीएमान FDA तशेंच पुलिसांक इन्स्ट्रक्शन दिवचें आनी जे इल्लीगल शॉप्स आसा, जे वेब स्टोर आसा, हुक्का आसा, ते सगळे बंद करचे। कारण आमकां नाका जे आमचे गोंय सुंदरशें आसा जाच्या भितर ट्युरिस्ट येता, हे आमचे गोंय ट्युरिस्ट हुक्का डेस्टिनेशन जाल्लें किंवा हुक्का कल्चर जाल्लें। सो हांव मागता आमच्या सीएमा कडेन हेचेर कारवाई तेंच्यांनी करची।